फाटले फावटी एक विषय चल्लेलो की दोणांची मिस्टेक काय लोकांची मिस्टेक म्हणून मागीर कित्याक परत त्या विशयाचेर उलोवप बरोबर जायना. कित्याक जाणा तुमी सांगता की अनेक तुमी जोणांच्यो जर इंटरव्यू घेशात तर जोणूच सांगताले तुमकां कितें जाणा की कोण चुकले ते जोणांनी अनेक वेळा कितें आसा आमी जेन्ना तुमी म्हटलें न्हू स्टॅम्पेड जाल्या नंतर आमी आमच्या देवस्थानान ठरयलें की तांकां कितें तरी एक मदत करची म्हणून सरकारी आमचे देवस्थान तर्फे आमी जेन्ना तेंच्या घरांनी गेल्या इंजर्ड जाल्या तेंच्याय गेले एक्सपायर जाल्या तेंच्याय गेले तेंच्यांनी सरळ सांगलें की मिस्टेक म्हणटा ती जोण मस्ती करतात मातशें आमचेच आतां सुद्दां आमचे कडेन ते फॉर्मां घेवन येतात जोण रजिस्ट्रेशन जावपाक म्हणून ते म्हणटा आमचे जोण मस्ती करतात तांकां नियंत्रण आसूंक जाय त्या दृश्टीनसून आमी तोय बी एक प्रयत्न आमचो आसतलो की तेंचे कडेन कोऑर्डिनेशन म्हणजे उलोवणी करपाचें सगळ्यां कडेन म्हणजे आफोन हांगासर देवस्थान दोन मस्ती करता म्हणजे एकदम म्हाका दिसता एक म्हणजे ते उपाशी असता एक खूब दीस जाले तो आसता करून पूण आतां इतको ते 5 दीस जेन्ना उपास तपास करता न्हू ते सामकें हें जाल्लें आसता न्ही पूण तांकां कितें आहा 5 दीस उपास करता जाल्यार एक दीस सांबाळपाक कितें आसा मातशें नियंत्रण आसूंक जाय न्ही आनी ढकलाढकली करतात तेच सांगपाचें म्हटल्यार आनी बाकीच्यांक कितें आहा आनीक ते बाकीच्यांक भितर घेवपाक दिना म्हणून दुसरी गोश्ट कितें आहा जोणा बरोबर बाकीच्यो लोक आसता तेंचो न्हू ते तेंचेच म्हणून त्या खातीर कितें आहा तेंच्यांनी एक मर्यादा दवरची आनी जोणूच फक्त हांगासर जेन्ना लायन जोणाची म्हणून आसता जोणानूच येवचें बाकीचे कडेन येवपाक हरकत ना जात्रेक कोणाकूच बंधन ना येवपाचें न्हू म्हणून जात्रेक सगळ्यांनी लोकांनी येवची देव सगळ्यांचो डेवोटीज ते कितें पूण एक प्रत्येकान आपणाचेर नियंत्रण दवरपाचो प्रयत्न करपाचो सो दॅट अश्यो भवितव्यान अश्यो गोश्टी घडूंक जायना. तुम्ही पळयतात GNH.